म्हणजे पंतप्रधान विकसित संकल्प यात्रा ही आज नेत्रवले भितर पावले आसा। 2 दिसां पयलीं आमी उगेच्यान सुरवात केली, भाटी गांवांत भितर जाली। सादारण ते 300, 400, 500 लोक ह्या यात्रेक आमकां प्रत्येक पंचायतीन सपोर्ट करतात। म्हाका दिसता गोंयांत भितर सांगे मतदारसंघान भितर खूब अशें म्हणजे आमच्या प्रत्येक पंचायतीन आतां पर्यंत जी पंतप्रधान जी स्कीम आसा विश्वकर्मा स्कीम, पंतप्रधान विश्वकर्मा स्कीम, ताचे लाभार्थी हांगा खूब जाल्ले आसात। 250 लोकांनी फॉर्मां भरले आसात आनी आयज आमी पळयतात की खूब मोठ्या प्रमाणात हांगा लोक जमले आसात। हांव तांचे सगळ्यांचें स्वागत करता। जी यात्रा संपूर्ण गोंयान भितर आनी संपूर्ण देशान भितर ताचोच हो भाग आसा। सादारण ते 400 लोक आयज नेत्रावळी गांवांत भितर ह्या सभागृहांत भितर आसात। तांचे सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता। सकाळी वाड्या जाली आनी आतां नेत्रावळी आनी खंय प्रोग्राम आसा मुखार? म्हजे प्रोग्राम खूब आसात आनी आतां म्हाका एक्चुली आशिल्लें की जांबावली हांगा स्पोर्ट्स गॅदरींग आसा आनी हावरे पिल्ला ह्या गव्हर्मेंट हायस्कूल मायणाक आनीक हें आसा थंय हांव वतलों। म्हणून एखादे वेळ हांगा एक इन्सिडंट जालो। आमचो एकटो भाव रामदास गांवकर व कुमारी भाटी हांगचो येता आसतना वाटेर पुलाचेर ताजी डॅड बॉडी पळयली। थंय आमचे भुरगे एकठांय करून ताका वाचोवपाचो प्रयत्न केलो, पण बॉडी खूब पयलीं त्या पुलाचे वयल्यान सकयल पडली। एक्सिडेंट जालो, मोटरसायकलीन तो उडून गेलो आनी भितर पडलो। तातूंत भितर आमी बॉडी काडून ताका वाचोवपाचो प्रयत्न केलो, पूण खूब आमचे कडेन तें जालें ना। पूण अशें हे प्रवास करता आसतना ह्या गांवाचे खूब खूब प्रसंगाक आमकां सामनो करीत आपलें कार्य उद्दिश्ट पूर्ण करपाक पडटा। लोकसभेची तयारी म्हणून आमी पळयता हेका कितली कॉन्फिडन्स आसा की नरेंद्र मोदी अनेक फावटी हाडपाक जाय? आतांच हांव तांकां विचारतालो, तांणी सगळ्यांनी सांगलें आसा नरेंद्र मोदी सारको एक विश्वनेता भारताक विश्वगुरू करपाच्या तयारीन भितर आसा आनी एक एम्पावरमेंट महिला मदीं केल्लो आसा, युथा भितर प्रोत्साहन केल्लें आसा। सगळें मोटिवेशन, इन्स्पिरेशन आनी तांच्यो स्किमी तळागाळाक वतात आनी आमची लायफस्टायल, आमचे पर कॅपिटल इन्कम आनी भारत देशाचे आर्थीक जी महासत्ता जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जी वाटचाल जाता तातूंत भितर आमकां आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण करपा खातीर ह्यो ज्यो योजना आसात, ग्रामोदय, सर्वोदय आनी अंत्योदय तत्वाचेर ज्यो स्किमी आमच्यो राबयल्यो वतात ताचे खातीर हांगा लोक आसात। सगळे जे व्हेरीफाय केलेले आसात हे सगळे तुमचे फुड्यान पावोवपा खातीर खूब प्रयत्न करतात। हांव मुद्दम एक गोश्ट सांगपाक सोदतां। फोन पे म्हणल्यार तें जे चल्लां तें तुमकां खबर आसा न्ही? फोन मातसो खंय तरी मुखार व्हरता, तूं कोणूय फोटो मारलेल्या सारको करता, पयशे काडटा, पयशे पे करता। हे पयलीं जेन्ना काँग्रेसचे व्हडले व्हडले लिडर म्हणटाले की हे कितें हें जावपाक शकता, हें जावपाकच शकना, हे फोन पे म्हणजे कदापि जावचें ना। पूण आयज हो फोन पे सगळे कडेन यूज जाता न्ही, सगळे कडेन जाता। खंय वच जाल्यार फोनांतल्यान पयशे दिवपाचे, फोनांतल्यान पयशे काडपाकय मेळटा। अश्यो सगळ्यो गोश्टी, अशी सिस्टम